विद्यार्थ्याचे प्रश्न सोडवपाक महाविद्यालय प्रशासन अपयशी थारिल्ल्याचो आरोप करीत अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेन सेंट झेवियर्स महाविद्यालयाच्या प्राचार्याचो निषेध करीत महाविद्यालया मुखार धरणे आंदोलन केले। फाटल्या कांय वर्सां सावन महाविद्यालयान सर्ती, कार्यावळी आनी कार्यशाळा आयोजन करूंक नाशिल्ल्यान विद्यार्थी तिडकले। विद्यार्थी आनी शिक्षकां मदीं बरोच वाद जालो। विद्यार्थ्यां कडल्यान शिक्षकांचो अपमान लेगीत जालो। इतलेंच न्हय तर शिक्षक आनी विद्यार्थ्यां मदलो वाद इतलो वाडलो की पुलिसांक आपोवचे पडले। विद्यार्थी मंडळाक बेगोबेग सशक्त करचें अशी मागणी अखिल भारतीय विद्यार्थी परिषदेन केली। आयज 3:30 वरां जाली आमकां हांगा अजुनूय प्रिंसिपल मेळूंक ना। दुसरी गोष्ट म्हणजे जितले फावटी आमी भुरग्यांचे इश्यूज जे घेवन वयता तेन्ना सुद्दां आमकां प्रिंसिपल एड्रेस करिना। 8 नोव्हेंबराक कावन्सील जाले, कावन्सिलान हांव जनरल सेक्रेटरी म्हणून चूज जालो, जॉयंट सेक्रेटरी आसले आनी कल्चरल सेक्रेटरी आनी फूल कावन्सील आसलो। तेंच्यांनी फूल ट्राय केले पयलीं आमकां की जिखोवंक दिवपाक जायना, भुरग्यांक सांगताले वोट करपाक वचो नाका, ग्रुपांनी सांगलां की आमकां हें करूं नाका। तरी आसून आमचो जेन्ना कावन्सील येयलो तेन्ना ते इंडक्शन करपाचें ना म्हणूंक लागले। आतां इंडक्शन 2.5 म्हयने जाले आमी रिक्वेस्ट करता। आयज भुरग्यांक ह्या कॉलेजीन एकूय इव्हेंट जायना, खुबशे ते उदकाचे हे चलना, फॅन चलना आनी कितें चलना, हे सगळें आमी बरोवन व्हरता। भुरगे आमकां एक्सपेक्ट करता की कितें तरी करतले। जितले फावटी आमी पयलीं आमकां अप्रोच करिना, लेटरूय बरोवन दिले आनी आतां आमची मागणी आसा की बेगीन बेगीन हेंच्यांनी एक तर भुरग्यांची सगळ्यांची मागणी आयकपाची, कॉलेजीन जे प्रोग्राम आहा ते करपाचे, भुरग्यांचे सगळ्यांची आयकपाची। एकूय भुरग्याक हांगा ट्रीट करिना। तुमी कितले भुरग्यांक विचारतले? आयज हांगा 1,500 भुरगीं सगळ्या कॉलेजीची क्लास बंद करून व्हॉलंटियरली सकयल देंवली, तरी ह्या भुरग्यांक सगळ्यांक धांवडयता पळय थंय तुमी पयल्यार भुरग्यांक ते धांवडयता एडमिनिस्ट्रेशन येवन 1,500। आमी जेन्ना वयर गेले तेन्ना आमकां लॉक करून दवरला, आमी व्हिडिओ फॉरवर्ड करता, आमकां लॉक करून दवरला आनी आतां आमचेर राग करता ते।